तेतून गोयचे कितें तरी तुमी देवळां आसा जावं महालक्ष्मीचें देवूळ आसा फातर्प्याचें देवूळ आसा जावं धबधबो आसा जावं आनी कितें आसा गोंयान बिचीस आसा असले कितें तरी बरे बरे फोटो काडा आनी गोंयान गव्हर्मेंटान कितें तरी फॅसिलिटी केला गोव्याचें सिंबल कितें आसा गोंय कितें करता गोंयचें सरकार कितें करता हें तुमी दाखया हे कॅसिनो बिसिनो आमचें कल्चर न्हू बस स्टँडार पडा इस्कॉला कडेन पडा भुरगो आवयक विचारता मम्मी हे कितें कॅसिनो म्हटल्यार कितें मम्मी डॅडी हे कॅसिनो म्हटल्यार कितें भुरग्यांक आमी कितें सांगपाचें भुरग्यांक आवय बापायन कितें सांगपाचें म्हणजे जल्माक येता तेंची उदरगत करपाची सोडून आमी तांकां कॅसिनोचो अभ्यास दिवया काय कितें तारखेक आमी एक लेटर दिल्या एका चीफ मिनिस्टराक तशेंच डीजीक दिला आनी ट्राफीक ऑफ हेजेर लागून ट्राफीक ऑफ SP आहा ताका आमी लेटर दिला आमी लेटर दिला कित्याक जाल्यार तुमकां खबर आसा प्रत्येक बोर्डाचेर न्ही कॅसिनोचो बोर्ड बॅरिकेड पळय न्हू ताका सगळ्या कडेन कॅसिनो आसा हालींच हांव दिल्ली गेल्लें आनी आमी तुमकां व्हिडिओ दाखयले त्या व्हिडिओ सगळे आमी दिल्ली पळयल्या की दिल्ली पुलीस अशेंच तेंचे सगळे ब्रँड आसा आनी इन गोवा प्रत्येक जाग्यार देवळान म्हण नाका चर्ची कडेन म्हण नाका मस्जिदा कडेन म्हणा रोड क्रॉसींग म्हणून सांगा रोड ब्लॉकींग म्हणून सांगा सगळे कडेन एक कॅसिनो पळय कॅसिनोचो सरकार जेन्ना ताका मान्यता दिता ताका NOC दिता ताका परमिशन दिता जाल्यार आमी पब्लिकांनी कितें म्हणपाचें आहा कित्याक सरकार जर चलोवपाची आसा खंय तरी सरकाराक इन्कम जाय म्हणून सरकार ताका परमिशन दिता आनी त्या इन्कमान कोट्यांनी ते लोक हांगा जोडटा तशेंच ते लोक गव्हर्मेंटाक टॅक्सूय फारीक करता आनी थंयसून खंय तरी गव्हर्मेंटाचें रीण फारीक जाता जावं आनी कितें जाता अशें म्हणून हें आसा ओके बरी गजाल आतां सरकारान परत 27 पर्यंत तांकां परमिशन दिल्लें आसा म्हाका त्या बाबतीन विरोध ना पण आमच्या गोवाची संस्कृती ही कितें आसा पयलीं न्ही हेतून गांवांत जत्रा जर जाताले गडगडे जर खेळटाले पुलीस थंय वचून बंद घालताले त्या वेळार तुमी बंद घालते आजूय जर गांवांत जत्रेच्या वेळार जर गडगडे जाता जायत पुलिसाक जर कळोंक ना पुलीस थंय रेड मारता जावं मोटक्याक तुमी रेड मारता मोटको तुमकां आयकूंक जाय तर येदो व्हडलो बिजनेस हो कॅसिनोचो चलता येदे व्हडले एडवर्टायज बिडवटा गव्हर्मेंटाचे हे करता कितें म्हणजे पब्लिसिटी करता आनी पब्लिसिटी करूंक दिता तर दिता कोणाक दिता पुलीस डिपार्टमेंटाक म्हाका तुमी सांगा पुलीस डिपार्टमेंटाक पब्लीश करूंक जाता जो क्रायम आडयता क्रायम करपाक दिना अशा मनशाकूच तुमची तेजी पब्लिसिटी करपाक दिता जाल्यार तुमी गोंयचे हांवें तेतून मागणें केलां की तेतून गोंयचे कितें तरी तुमी देवळां आसा जावं महालक्ष्मीचें देवूळ आसा फातर्प्याचें देवूळ आसा जावं धबधबो आसा जावं आनी कितें आसा गोंयान बिचीस आसा असले कितें तरी बरे बरे फोटो काडा आनी गोंयान गव्हर्मेंटान कितें तरी फॅसिलिटी केला गोव्याचें सिंबल कितें आसा गोंय कितें करता गोंयचें सरकार कितें करता हें तुमी दाखया हे कॅसिनो बिसिनो आमचें कल्चर न्हू लोक उलयतात मागीर कितें म्हणून गोवा में बिंदास येणार रे कॅसिनो काय एडवर्टायज वहाँ तो बिंदास चलताय म्हणटा तुमकां सांगता आमचे हेकाच लागून हांवें तांकां लेटर दिला चीफ मिनिस्टर सांगला तुमी तांकां स्वता व्हडले व्हडले बोर्ड घालून न्ही एअरपोर्टाच्या भायर पळयल्यार थंय तेंचो कॅसिनोचो बोर्ड आसा बरें आसा ते तेंचे प्रायवेट घेवन ते लोक बोर्ड करता ओके पण रस्तो आडयता थंय देवळा कडेन आडयता थंय रोडार बिचार हांगा कदंबा बस स्टँडार पडा इस्कॉला कडेन पडा भुरगो आवयक विचारता मम्मी हे कितें कॅसिनो म्हटल्यार कितें मम्मी डॅडी हे कॅसिनो म्हटल्यार कितें भुरग्यांक आमी कितें सांगपाचें भुरग्यांक आवय बापायन कितें सांगपाचें म्हणजे जल्माक येता तेंची उदरगत करपाची सोडून आमी तांकां कॅसिनोचो अभ्यास दिवया काय कितें म्हणून आमचें मागणें आसा आमी मागणें केला चीफ मिनिस्टरा कडेन की सांगला तांकां की हे कॅसिनोचो बोर्ड आसा तो सगळो काडा दिल्ली कशें जशें फक्त गोवा पुलीस म्हणून तशें घाला तांकां तेंच्यांनी दिवनी तुमकां तशें बॅनर खंयचे तरी बऱ्या कंपनीचे गोंयान कंपनी आसा म्हणून दिया त्या कंपनीची घेया एपलाची एडवर्टायज दिया आनी खंयच्या वखदाची एडवर्टायज दिया हांगा जी कंपनी आसा तेंची एडवर्टायज दिया आमची उदरगत कितें आसा ती दाखया तुमी असले कॅसिनो बिसून दाखोवन तुमी आमकां कितें म्हणटा आनी हेकाच लागून हांवें लेटर दिला डीजीकूय कळयला ट्राफीक SPकूय कळयला आनी तांकां दाखयलां आमी की कशा रितीनी आमच्या गोंयाचें नांव बदनाम जाता आमचें कल्चर बदनाम जाता आनी हें कल्चर आमचें न्हू
अशें म्हणून आमी तेतून दाखोवन जाल्यार वो आतां सगळे जगाभर पसरला की कॅसिनो हब जाला म्हणून गोंयान. हय पळय कितें आसा हो पयलीं नेपाळकाराचो धंदो. नेपाळा बिंदास पयलीं कॅसिनो चलताले आनी हळू तो गोंयान येयलो. तो मागीर खंयच्या पार्टीन दवरलो, मागीर कंटिन्यू ह्या पार्टीन केलो, तें आमकां हें पडोंक वचोंक ना. खंय तरी म्हणून बिझनस कोण करता जाय जाल्यार बिझनस जर करूंक दिता जाय. तेंच्यांनी आज आमची उदकां घाण केल्या, म्हणजे दर्यो सगळो घाण, सगळ्या वाटेन घाण. तेंचो कचरो खंय वता, कितें वयता तें ना. गोंयाची जर थंयसर कामाक भुरगीं आसा जाल्यार तांकां पगार सामको कमी आनी भायरची कोण खंयची भुरगीं तेंच्यांनी हाडून मणिपुरी आसा, राजस्थानी आसा, कोण चेडवां हाडून दवरलेली, दिल्लीची आसा, बॉम्बेची आसा. त्या लोकांक पगार थंय वाडलेलो आसा. बाउन्सर आसा तांकां सुद्दां गोंयच्या लोकांक आसा कमी आसा. तें म्हाका तेज्या बद्दल उलोवपाचें ना. कित्याक म्हजें म्हणणें आसा की त्या कॅसिनोचे एडवर्टायज तेणें स्वता करूनी, व्हडले व्हडले बॅनर घेवनी तशें एडवर्टायज करूनी. ते प्रत्येक बॅरिकेड्साचेर नाका आमकां नाका ना, ते इस्कॉला कडेन नाका, चर्ची कडेन नाका, खंय आमकां म्हणजे आमचें कल्चर पिड्ड्यार करपाक नाका. तेजो धंदो आसा तेणें तेजे हेजे कडेन लावपाचें. तेणें अख्खे पणजे काबार केले तेणें, जाल्यार तुमी तेजी एडवर्टायज करून आमकां आनीक कॉलेप्स करता तुमी. हांव अशें म्हणटा की फाल्यां लोकांक आमी दाखोवंक कितें सोदता की आमी अशेंच जुगारी, आमी असले क्रायम करीत आसा, जाल्यार आमी ते ड्रग्स कित्याक धरता, जाल्यार ते आमी सोरो पिता म्हणून तांकां कित्याक करता, जाल्यार मटको आमी कित्याक धरता, मटको बी धरता आमी. आनी गांवांनी जी जत्रा जाता त्या वेळार जर गडगडो जाता तो कित्याक आमी बंद करता, अशें म्हणूं येता न्ही. आमचें म्हणणें आसा कायदो सगळ्यांक बसून तेंची एडवर्टायज करपाक जी पुलिसाचे चॅकींग फॉर पुलीस, गोवा पुलीस अशें म्हणून तेच्या कॅसिनो वांगडा वयल्या सायडीन ते बरयल्ले आसा. आमी हालींच ओल्ड गोवा पुलीस हेका लागून फेस्ताक लागून आमी व्हिडियो केल्लो तेन्ना आमी दाखयल्लें की बंद करा हें सगळें म्हणून, की असलें करूं नाका म्हणून. आमचे मागणें आसा आनी ऑलरेडी आमी व्हिडियो आमी दाखयता आतां. तो व्हिडियो वांगडा तुमी पळयात दिल्ली पुलीस कशें वागता आनी गोवा पुलीस कशें वागता.